त्याचे अगेन्स्ट जे तुगे मिडिया मुखार ते वेगवेगळ्या माध्यमातून जे हे व्हायरल जाता व्हिडिओ ते पळयता तेणी खरें म्हणल्यार नैतीक जबाबदारी घेवन रिजायन जावप आनी ताका दुसरो पर्याय ना ना जाल्यार ज्यो चुको जाल्यो आसात हांवें पयलीं सांगलें ताका जेन्ना तुमी हो व्हिडिओ वायरल जालो तुमचो जे हेजो लिस्टाचो सादारण जानेवारीच्या लास्ट वीक आसता तो आनी रोखडी मिटींग आपूण सांगला अरे हें कितें जालां हेजें कितें उलयता तूं मिटींग घे मरे ना सांगला वचो म्हणजे पत्रकार परिशद घे तेणें केलें ना तेणें डायरेक्टरान सगळें हांगा हाडली मोठी मिटींग घेतली कळ्ळें तुका आनी तेणी तेज्या तोंडान सगळो बोवाळ करून सोडलो आयकता तेकाच देव वयलो तेणी बोवाळ केलो आनी तेणी वोटाचेर रिजायन जालो आतां आमी कितें सांगूंक शकता एक्चुली थोडें कितें म्हणटा एक्चुली कितें घडटा आमी कमिटी आमकां आपोवपाचें ती मिटींग बरी घेतली डायरेक्टर हाडून ते बोवाळाक